ना कित्याक सर जाणे वेलिंगकर सुभाष वेलिंगकर हा रे सुभाष वेलिंगकर हो प्रोफेशनली जावन असो एक टीचर आनी टीचरी कडेन हल्ली चूक जावन हें सारकें न्हू सजपालाय न्हू हो म्हाका दिसता इंटरनेट ही तरी तो डिस्टर्ब आहा आनी कोण तरी ताका प्रेशरायज करता कित्याक आख्ख्या गोंयान खाली हो वेलिंगकरूच उलयता एकदा दोनदा न्हू जायते फावटी चुकी जाल्या आनी हे टायम आनी हो चुकी कळटा म्हणून आयज लोक आयज सरचलो आमचो लोक भायर सरचलो आसलो हय आमचो लोक भायर सरचलो आसलो पूण हेणी आपले लिमीट क्रॉस केल्ले आसा ताका लागून ताका इमिडिएट 24 hours भितर हाका अरेस्ट करपाचो आनी हाका भितर घालपाचो ही आमची मागणी सर आमी आतां हांगा पुलीस स्टेशनार आवाज घेवन पुढे आम्ही जे घराकडे येतले म्हणून पाळवते घराकडे वयतले हे आमी जे पळय कितें एप्लिकेशन करून हाडलां रिगार्डिंग हेट स्पीच गिवन बाय मिस्टर सुभाष वेलिंगकर हे आमी साहेबाच्या हातीन दितल्यो ही स्पीच पळय तांणी दिल्ली आसा ही स्पीच पळय सुभाष वेलिंगरान दिल्ली आसा ताका ताबडतोब जाता तितलो बेगीन अरेस्ट करचो आनी जे पळय तेणी DNA टेस्ट इतले 450 वर्सां फाटले पळय आमच्या गोंयच्या साहेबाचे राजीव साहेबाचे पळय DNA टेस्ट करूंक मागला पळय म्हाका जाल्यार दिसता आतां सारकी इतली गरज आसा हो 75 एजीचेर आपल्या बायल भुरग्यांक सांडून काजार जाल्लो आसा म्हाका दिसता DNA टेस्ट ह्या वेलिंगराची करपाची जे आता स्टेटमेंट दिला न्हू की आमचे हेचेवर तेणे आमचे चुकी मागची आख्खे हेचे म्हणजे जे उलयला जे पळय स्टेटमेंट या सुभाष वेलिंगरान जे पळय केला हो वेलिंगकर गोंयचो स्थानीक हो न्हू एक तर एक महाराष्ट्राचो जावं शकता नाल्यार कर्नाटकाचो की गोंयान पळय आजून पासून कोणेनूच धर्माचेर उलोवन केन्नाच भेदभाव करूंक ना आनी हो पयलो मनीस आमच्या गोंयान भेदभाव करपी हेका धर्म बिरम कांय ना कित्याक हो तर उलयता हो धर्माचेर उलयता धर्माची फूट घालून हो गोंयान करूंक सोदता तरी कितें हो एक लिडर हो कोण मिनिस्टर हे उलोवपाक आनी गोंया मदकात कोंकणी क्रिस्तांव मुसलमान पळय एक आसात तांकां फूट घालपाक सोदता हो हे आमकां कांयच सादना हे वेलिंगराक कितें भाशेन कितें करपाचो हो सीएमान सांगते कित्याक सीएमान असेंब्लीन सांगलेलें जो कोण धर्माचे वयर अगेन्स्ट वयता तेचेर आपूण कडक शिक्षा करतलो म्हणून जाल्यार आयज वेलिंगरान उलोवन म्हाका दिसता 15 दीस जाले जाल्यार आजून तेचे वयर सीएम कित्याक उलयना कित्याक उलयना कारण कितें सीएम कित्याक ओगी आसा आयज सगळ्या चॅनलाचेर आनी आख्ख्या गोंयाचेर गाजता हो वेलिंगकर एकलोच गोंया मदेकात फूट घालता आनी ही फूट घातलेली धर्मा मदेकात ही सीएमांक जायी जाल्यार सीएम आजून एक्शन कित्याक घेयना सीएम तोंड धांपून ओगी कित्याक आसा काय हो तेंचो कोण तरी लिडर आसा सीएमाचो काय सीएमांक प्रोटेक्शन दिता काय सीएम ताका प्रोटेक्शन दिता हे तरी आमकां कळोंक जाय आयज इतलो लोक आमी आतां दुखावलो कारण कितें हेच्या आदी केन्नाच कोणें धर्माचे वयर केन्ना कोण आवाज उठोवंक ना आलो कित्याक हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सगळे एक आसात कोणूच कोणाचे हेका ना जाल्यार हो एकलोच कित्याक हे फूट घालता ताका कारण कितें फूट घालपाक जर तो नीज गोंयकार आहालो जाल्यार एकूचो ना आलो हो नीज गोंयकार न्हू हो खिचो सुंचून येवन हांगर गोंयान रावला आनी हो गोंयकारांचे भितर फूट घालता आयज आमी हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळे आमी एकवटान चलतात जेन्ना आमची क्रिस्तांवांची केन्ना फंक्शनां कशी फेस्तां जातात क्रिसमस जाता हिंदू भाव आमच्या घरा येतात जेन्ना हिंदू भावांची गणपती जावं आनी कसलीं फंक्शनां जातात आमी तांच्या घरा येतात आनी आमचें रिलेशन जावं मुस्लिमाचें
आमच्या गोंयांत इतले रिलेशन बरें आसा की आमी सगळे एकवटान शांतीन चलतात. पूण आतां हो सुभाष वेलिंगकर जो आसा आमी नको हो कित्याक लागून उठला आनी कित्याक लागून आमच्या गोंयच्या साहेबाचें साफ शावेराचें नांव कित्याक पिड्यार करता तो एकलो जेजू जाणा आसतलो. कित्याक आमी केन्ना कोणाचो वायट करूंक ना आनी केन्ना वायट आमी कोणाचें उलोवंक ना. आनी आतां ताची कूड उक्ती जावपाची आसा. कितलो आख्ख्या संवसाराचो लोक हांगा येवपाचो आसा. जाल्यार हो कित्याक लागून ही अशी नाका जाल्लीं उतरां उलोवन नाका जाल्ली अशी मॅसेजी दिवन कित्याक गोंयच्या साहेबाचें नांव कित्याक पिड्यार करता हें आमकां कांय सजमना. आमी इतलेंच म्हणटा तुमचो धर्म तुमी सांबाळा आमचो धर्म आमी सांबाळा पूण लास्टाक आमी सगळे एक. हिंदू असो मुस्लीम असो क्रिस्तांव असो सगळे एक. आमी म्हणटा बाप पूत इस्प्री सात. तेच भाशी विष्णू ब्रह्मा महेश सगळ्यांचे धर्म एकूच चलता. सगळे कांय वायट ना. अल्ला तेंचोय जाल्यार पुराण आसा. सगळे एक आसा आनी आख्खे गोंयकार आमी सगळे एकवटान चलता. केन्ना कितें वायट बरें जाल्यार सगळे एक जावन एक जुयटीन आमी फुडें सरतात. जाल्यार आतां ही वत वेलिंगकर कित्याक लागून ही आमची दुस्पट आमच्या गोंयांत करूंक सोदता. अशें करीत जाल्यार आमच्या गोंयाचे सगळे जी पळय शांतीचें आमचें गोंय आसा तें सगळें बिगडात वयतलें आनी आमची शांती सगळी कबार जातली. ताका लागून आमी इतले सीएमा लागीं मागतात ताका इतलो हें पळय ताणें इतलें केलां पळय इतल्यानूच ताका खंय तरी तडीपार करचो आनी हे भाशेन ताका आनी परतून आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर तेणें वायट कांय उलोवचें न्हय इतलें हांव विनंती करून मागता आनी सीएमान तेचेर मातशें एक्शन करून ताका खंय तरी तडीपार करचो. आतां आमी सगळे हांगा एकठांय जालो. मेमोरंडम आमी कंप्लेंट लेटर PIक दिल्लें आसा. एक मॅसेज सिंपल मॅसेज वेलिंगकराक तूं ज्ञानार मनीस जाणवायेचो मनीस ही पिशेपणां करता आनी आमचो न्हू क्रिस्तांवाचो गोंयचो साहेब न्हू हे आख्ख्या संवसाराचो गोंयचो साहेब. आख्खो संवसाराक तुवें दुखी केलाय. ताका लागून तुका अरेस्ट वॉरंट काडूंकूच जाय सरकारान आनी तुका जेलीन घालूंकूच जावो. नाल्यार तूं केन्ना सुदारचो ना. नाल्यार हेच्या भाशेन दुसरे आनी उत्पन्न जायत रावतले. हे जावन खाना म्हणून हेका अरेस्ट वॉरंट काडूंकूच जाय. आनी सीएमान कितें असेंब्लीन सांगलां त्या उतराचेर सीएमान खरो उतरोंक जावं कोणूय जातीचो जावं हिंदू जावं मुस्लीम जावं वो कॅथलीक जावं जो तो धर्माच्या आड उलयता ताका भितर घालूंकूच जावं. In case of Father Bolmax, when he made a sudden statement, okay, he was arrested immediately and the CM said, rule is a rule. Now where is the rule disappeared? Where is the rule evaporated? I would like to know. This rule does not apply in the case of Mr. Wellinger? He has hurt our sentiments, he has deeply pained us, not only from Arambol, not only from Goa, but people from all over the world. Now what is he trying to do? He's such an old, and I always thought he was a mature man, but making such statements is destroying the fabric of our community, and that is not done. So I would like to remind the Chief Minister, please sir, arrest him immediately and immediately. No more waiting.